नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं सविता बर्वे तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सुदारीत जोडणी, डिजिटल समावेश आनी मुळाव्या साधन सुविधांतल्या गुंतवणुकी वरवीं ईशान्य राज्यांनी केल्ल्या उदरगतीची तोखणाय केली. तशेंच ईशान्य वाठारांतल्या कापड उद्देग, पर्यटन संद आनी पारंपारीक कारागिरीचें म्हत्व उक्तें करपी अष्टलक्ष्मी महोत्सवाचीय प्रधानमंत्र्यांनी तोखणाय केली. 3 दिसांच्या अष्टलक्ष्मी महोत्सवाचो आयज समारोप जाता. ईशान्य भारतांतल्या अरुणाचल प्रदेश, आसाम, मणिपूर, मेघालय, मिझोराम, नागालँड, सिक्कीम आनी त्रिपुरा ह्या 8 राज्यांतल्या 250 परस चड कारागिरांनी आपली खाशेली हस्तकला, हातमाग कापड आनी कृषी उत्पादनां सयत 34 GI टॅग केल्ल्या वस्तूंचें प्रदर्शन हातूंत मांडलां. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी फाल्यां राजस्थान आनी हरियाणाक भेट दितले. ह्या भेटी वेळार प्रधानमंत्री मोदी जयपूर प्रदर्शन आनी अधिवेशन केंद्रांत रायझिंग राजस्थान वैश्वीक परिशदेचें उक्तावण करतले. उपरांत प्रधानमंत्री पानीपतात 18 ते 70 वर्सां पिरायेच्या 10वी पास जाल्ल्या बायलांक सशक्त करपा खातीर तयार केल्ल्या बीमा सखी येवजण सुरू करतले. तशेंच हरियाणाच्या करनालांत महाराणा प्रताप बागायती विद्यापीठाच्या मुखेल इमारतीचो बुन्यादी फातर बसयतले. फाटल्या 6 दशकां सावन सीम सुरक्षा दळ धैर्य, शौर्य आनी त्यागाच्या बळग्यार देशाची सीम सुरक्षा घटमूट करपाचें म्हत्वाचें काम करता अशें केंद्रीय घरमंत्री अमित शाह हांणी सांगलां. आयज जोधपुरांत सीम सुरक्षा दळाच्या 60व्या स्थापणूक दीस सुवाळ्यांत ते उलयताले. सीम सुरक्षा दळाच्या योगदाना बगैर देशाच्या वाडत्या सुरक्षा आव्हानांक तोंड दिवप शक्य ना अशेंय तांणी सांगलें. BSFन उदेंत आनी अस्तंत शिमो सुरक्षीत दवरपा सयत घुसखोरी आडावप, बनावट नोटो, दावो अतिरेक ह्या सारक्या वेगवेगळ्या मळार काम केलां. भारत सरकारान शिमेचेर मुळावी बांदावळ घटमूट करपा खातीर दर वर्सा अर्थसंकल्पात खाशेली तजवीज केल्या. तशेंच सीमेचेर आशिल्ल्या गांवां खातीर सरकारान व्हायब्रंट गांव येवजण चालीक लायल्या. अर्धसैनीक दळाक मुळाव्यो सुविधा दिवपा खातीर आनी तांचे प्रश्न सोडोवपा खातीर सरकार सातत्यान पावलां मारता अशें तांणी सांगलें. ह्या वेळार अमित शाह हांणी जवानांक तांच्या उत्कृश्ट सेवे खातीर शौर्य पुरस्कार, पुलीस सेवा पदकां दिवन भोवमानीत केले. दोहाच्या राजकी भोंवडे उपरांत विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. S. जयशंकर आयज बहरीनात जाल्ल्या मनामा संवादात वांटेकार जाले. ह्या संवादात विदेश मंत्री जयशंकर हांणी अस्तंत आशियाविशीं भारताचो व्यापक दृश्टिकोन मांडलो. तशेंच भारताच्या उर्जा सुरक्षेत हरीत हायड्रोजन आनी हरीत अमोनिया ह्या नव्या वाठारांनी अस्तंत आशियांतल्या योगदानाची तांणी तोखणाय केली. संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग आयज सावन 3 दिसांच्या रशिया भोंवडेर वतले. हे भेटी वेळार ते रशियाचे संरक्षण मंत्री आंद्रे बेलासोव वांगडा 21व्या भारत रशिया सहकार संवादात वांटो घेतले आनी संरक्षण उद्देगाच्या सहकार्याचेर चर्चा करतले. संरक्षण मंत्री फाल्यां लेनिनग्रादात भारतीय नौदळाची झुजारी बोट INS तुशीलचें अनावरण करतले. उत्तराखंडात आयज शियाळ्याच्या चारधाम यात्रेक सुरवात जाली. यात्रेकरूंक गरजेच्यो सगळ्यो सुविधा दिवपा खातीर सरकार बांदील आसा अशें मुखेलमंत्री पुष्कर सिंग धामी हांणी सांगलें. ही यात्रा सुरक्षीतपणान जावपा हेतान मार्गदर्शक तत्वां जारी केल्यात आनी ते प्रमाण वेवस्था करपा खातीर संबंदीत अधिकाऱ्यांक आदेश दिल्यात अशें धामी हांणी स्पश्ट केलें. सुरक्षीत समाजाची खात्री करून आनी 3 नव्या गुन्यांवकारी कायद्यांची पुराय अंमलबजावणी करून भारताच्या उदरगतीत योगदान दिवपी चंदीगड पयलो केंद्रशासीत प्रदेश जाला. भारतीय न्याय संहिता, भारतीय नागरी सुरक्षा संहिता आनी भारतीय साक्ष्य अधिनियम हे 3 कायदे विकसीत भारताचे प्रतिबिंब आसा अशें चंदीगडचे पुलीस महासंचालक सुरेंद्र यादव हांणी प्रसार माध्यमांक सांगलें. भारताच्या युनिफायड पेमेंट्स इंटरफेस म्हळ्यार UPIक अर्थीक समावेश वाडोवपाक आनी समान अर्थीक उदरगतीक चालना दिवपाक येस मेळ्ळा. इंडियन इन्स्टिट्यूट ऑफ मॅनेजमेंट आनी इंडियन स्कूल ऑफ बिझनेस हांच्या अभ्यासा प्रमाण UPI वरवीं अर्थीक नदरेन वंचीत गटाक पयलेच खेपे औपचारीक पतपुरवण मेळ्ळी अशें म्हणलां. सिरियांत बंडखोर पंगड आनी लश्कर हांच्या मदीं चल्ल्या झुजात बंडखोर सैन्यान दमास्कसचेर ताबो मेळयला आनी राष्ट्राध्यक्ष बशर अल असद हांणी सिरिया सोडल्याची म्हायती मेळ्ळ्या. राजधानी दिल्लीत आयज हवेचो दर्जो निर्देशांक 284 इतलो नोंद जालो. केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण मंडळाच्या म्हणण्या प्रमाण राजधानीच्या कांय वाठारांनी AIQ 300चो आंकडो हुंपला. मजगतीं भारतीय हवामान खात्यान फुडल्या 2 दिसांत दिल्ली आनी भोंवतणच्या वाठारांत राती आनी सकाळच्या वेळार धुके पडपाचो अदमास उक्तायला. इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.